Police have arrested a man from Belgaum in connection with the murder of 38-year-old Vishwanath Siddhanath at Peda Benaulim. According to police reports, the accused, in conspiration with the victim's wife, delivered a fatal blow to Vishwanath's head, leading to his instant death. The motive behind the murder is believed to stem from an extramarital affair. Our reporter Ramesh Naik Raut has more on this story. कोलवा जी मर्डर जाल्ली विश्वनाथ सिद्धनाथन ह्या भुरग्याचं मर्डर जाल्लो वो 37 वर्सांचो आसलो आनी ह्या मर्डरीक इन्वॉल्व आसलो मेन एक्यूज म्हणटा तो एक बायल तेजी जी मर्डर जाल्ली त्या डिकेजाची आनी दुसरो म्हणटा तो तेजो बॉयफ्रेंड ह्या डिकेजाच्या बायलेचो बॉयफ्रेंड जो आसा हेका कोलवा पुलिसांनी बेळगांव हांगच्यान तेका अरेस्ट केले कडेन आसा आनीक सद्याक तेका कोलवा पुलिसांनी हाडले कडेन आसा आनी आतां तेका रिमांड घेवपाक आसा कोर्टा व्हरत हांगा ही जी मर्डर जाली ही मर्डर लव अफेराच्यान जाले कडेन आसा आनीक हेच्याच खातीर हेजो काट काडचो म्हणून तेणी ठरयल्या आनीक त्या दिसाक आयतारचो रातचो जो दीस आसा हो उजळ्ळा आनी त्या दिसाक तेका मारलो आनीक हेजेर खंय तरी CCTVचेर हो जो एक्यूज ही जी आसा एक्यूजां ही त्या CCTV कॅप्चर जाले आनी तोच क्ल्यू पुलिसे मेळ्ळो आनी त्या पुलिसेन तेका बेळगांव साकून धरून हाडले कडेन आसा हो जो लव अफेर जो आसा हेजो जो बळी आसा हो विश्वनाथन जो पडले कडेन आसा पयलीं ल्हानपणा पासून ह्या दोगांयचो लव आसलो जो एक्यूज आसा आनी हे जी डिकेजाची बायलेचो आनी हेजेच कारण जालें की तेका मर्डर करचें म्हणून आनी त्याच अनुशंगान आज हेजो काट काडलो आज कोलवा पुलिसांनी सुस्कार सोडले कडेन आसा हेणी रातभर हेजी तपासणी केली CCTV कॅमेराची आनी कशें करून गेला खंय गेला आसतलो ही पयलीं जाणून घेतली आनी पयलीं तकली लोडून बायले कापून हाडली आनी मागीर बायले कडच्यान जेन्ना कळ्ळें की हितून हो इन्वॉल्व आसा एक्यूज तेन्ना तेका तेजी बिटकी जी आसा ही आज कोलवा पुलीस स्टेशनार हाडले कडेन आसा आनी सद्या एक्यूजाक मडगांवची जे लॉकअप आसा पुलीस स्टेशनाचे ह्या लॉकअपाक दवरले कडेन आसा वा मर्डरीची बेळगांव एक्यूजा धरले कडेन आसात तो तुमी हाडलो तेका हाडले राती हाडला तेका आनी तो सगळे तेजे बायलेन आसा न्ही तेणे सगळें कन्फेस केलें आनी तेजे इंट्रोगेशनान बायलेन तांकां सगळें इन्फॉर्म करून सगळें सांगलें हाणें कशें केलें आनी मागीर मर्डर करतकूच ते दोगी जाण स्कुटरीन ते घोवाचे स्कुटर आपले एक्टिवा घेवन ते डायरेक्ट बेळगांव गेले ते धाकटे भुरग्याक घेवन गेले ते 6 वर्सांची चली आनी सगळे घेवन ते मागीर तेका तेणें आपल्या घरा कडेन सोडले बायलेचे आनी हो कडून आपलो स्कुटर घेवन गेलो आनी एका आमी मागीर डीप इंट्रोगेशन करता आसतना बायलेक तेणें सगळें कन्फेस केलें ताका एक बरें ब्लंट ऑब्जेक्ट घेवन ताका ताणें बरो मारलो म्हणटा एकूच मारलो हेजे आनी तितून ताका तेजो स्कल बी सगळो फ्रॅक्चर जालो इतके ताका जोरान मारलो ते एका ब्लोन तो एक्सपायर जालो ब्लेडी बी खूब जालो आतां हितून आमी सगळें टॅक्निकल आमचो इंटेलिजन्स यूज करून आमचे इंटेलिजन्स करून स्टाफाची टिमी बरें काम केलें ते वचून कंटिन्युअस आमी तेजेर फॉलोअप करताले आनी थंयच्यान आमी अंडर कन्स्ट्रक्शन घर थंयच्यान बेळगांवच्यान ताका आमी उखल्लो जाता ओके बायक बी हाडली तेजी बायक बी हाडली आतां ऑन द वे आसा ती बायक ती आतां पयलीं आमी एक्युजाक हाडलें सो आतां सगळे बायक आनी सगळे हाडून घेवन येयला कोलवा पुलीस ओके रिमांड बी केन्ना घेवपाचो रिमांड ताका आज प्रोड्यूस करतले काल हाडला ताका म्हणजे आज राती हाडला ताका आतां व्हरून ताका इवनिंग प्रोड्यूस करतले आनी ते आमी एडिशनल रिमांड घेतले कितें एफेर्ट्स आसले म्हणून मारलो कितें आसा एफेर ताजो मेन मोटीव ताजो अफेर ही आतां ही बायल मनीस आसा न्ही सो ही आनी तो भुरो आपलो एक्यूज ते दोगांचे बरेपण पयलींच्यान आशिल्ले ते 8वीक आसतना तेंचे दोगांचे मोग आशिल्लो आनी ते ताका लायक करतालो हो ताका लायक करतालो आनी हो कंटिन्युअस इन टचान आशिल्ले ऑन फोन आनी तेजे खातीर तेजे मागीर हो डिसायड केलें की हे ते बेजारले तेजे कडेन लग्न जावन फोर्स करून ताका म्हणून हे ती बायल मनीस आतां आमी सेपरेट लायफ करया म्हणून ताका तेमी रस्ते वयल्यान काडया म्हणून हितून तुमकां मेन जो हेल्प जालो तो CCTV फुटेजात CCTV फुटेजान आमकां सगळें दिसतालें की तेजे आमचे हाऊस ओनराचो जो CCTV फुटेज आसा न्ही तेजे वयल्यान दिसलें आमकां की तिगूय जाण स्कुटरीचेर वता म्हणून वो आमकां एक मेन लीड मेळ्ळो हितून तेजे वयल्यान सगळें वर्कआउट केलें केस रमेश नायक राउत, सुभाषिश गोवेकर and Nikhil Jalmi for Goa 365.